बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. सर्गा संवसाराचो देव आमचो इश्ट जावन बोपय सक्रामेंतान हजर जाता. आमी ताका व्हडा मोगान आमचो इश्ट म्हणून स्विकार करया आनी ताका स्वागत करया. गावन आमच्या कांताराच्या बुकांत K10 स्वादीक जेजू नामान तुका, पेज नंबर 153 153. दुलोब जेजू वंदन तुका, उंड्या रुपार लिपोन रावलाय सक्रामेंतांत राखोन आसा. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पैनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळन व्हरता. जिनिये पैनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळन व्हरता. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंधकारांतून दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंधकारांतून दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. अंधकारांतून दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोतू जोडायताय, मासान तुज्या खटाय दिताय. उतरान तुझ्या मोत बुजवाडायता, तुझ्या घटाय दिता. उतरान तुझ्या मोत बुजवाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. हालेलुया हालेलुया. आमच्या मौन आमी उंच बारया, हालेलुया हालेलुया.
आत्मा आम्ही सम्यात येऊ आहे सम्याच्या हजरपणाचा अनुभव आम्ही घेऊ त्याच्या हजरपणाचा संतोष शांती समाधान बरी भलायकी आशीर्वाद बेसाव हर एक जे काही आम्ही मागतो ते आमका पावतो देखून संसार विसरून सम्याच्या हजरपणात आम्ही प्रवेश सम्या विशांत सवे नियाळ करी सम्याचे रचने मन आणि काळी ताचेर समजे नजर आणि तुमच्या मुखावर परजडले केदिस तुम्ही लजेन तकलीफात घालचिना स्वतः तुम्ही सम्याचे संतोष तुमच्या काळजाच्या आतरेक तो तुमका फोव करतलो हालेलुया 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 सम्याते संतोष पाव तुझ्या काळजाच्या अत्रेक तो तुमका फोव करतलो रिजॉइस इन द लॉर्ड and the Lord will fulfill every one of your heart's desire. कीर्तनाच्या बुकांत बसवणी केल्याप्रमाणे प्रवाद केल्याप्रमाणे मग सोम्यातही संतोष पावया सोम्यातही आमचं वेळ करसिया आमचं कीर्तनाचं बुक आम्ही उक्त करूया प्लीज ओपन द होली बायबल अँड द बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 119 119 and let us recite from 73 to 80 verses वळी 70 आणि 3 तावनो 80 तुझ्या हाताने म्हाका रचलो आनी म्हाका थीर सांबाळलो तुझ्या हाताने म्हाका रचलो आनी म्हाका थीर सांबाळलो म्हाका गिन्यान दी आनी हांव तुज्यो आज्ञा शिकतलो म्हाका गिन्यान दी आनी हांव तुज्यो आज्ञा शिकतलो तुका भियोवन चलता ती म्हाका पळोवन संतोषतली तुका भियोवन चलता ती म्हाका पळोवन संतोषतली कित्याक तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरतां कित्याक तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता सर्वेस्परा तुजे निर्णय नितीचे म्हूण हांव जाणा सर्वेस्परा तुजे निर्णय नितीचे म्हूण हांव जाणा तुज्या विस्वासीपणान म्हजी जतनाय घेताय देखून तुवें म्हाका खालतो केलोय तुज्या विस्वासीपणान म्हजी जतनाय घेताय देखून तुवें म्हाका खालतो केलोय तुज्या साकराक तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे तुज्या साकराक तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजवण दी तुज्या मोगान म्हाका बुजवण दी तुजी दया म्हजेर येवं दी तुजी दया म्हजेर येवं दी आनी हांव वाचतलो आनी हांव वाचतलो कित्याक तुजें धर्मशास्त्र कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता म्हाका संतोष दिता म्हाका जेन्ना तुमच्या गरजो बोपय सक्रामेंताच्या पांयांत दवरा सम्याक समर्पण दिया आत्तां आमी वाचलेलें आयकल्लें नियाडलें देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरया तुज्या साकरा तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे तुज्या साकराक तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजवण दी तुज्या मोगान म्हाका बुजवण तुजी दी दया म्हजेर येवं दी तुजी दया म्हजेर येवं दी आनी हांव वाचतलो आनी हांव वाचतलो हांव गूण जातलो हांव गूण जातलो म्हजे तत्वार पयस सरतले म्हजे तत्वार पयस म्हज्या सरतले. समस्यां परिहार मेळटलो म्हज्या समस्या परिहार म्हज्या मेळटलो. जिवितांत सक्कड म्हज्या जिवितांत सक्कड म्हज्या बऱ्याक जातलें म्हज्या बऱ्याक जातलें. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया हालेलुया. कित्याक तुजें धर्मशास्त्र कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता म्हाका संतोष दिता म्हजेर फटकिरो आरोप लायतात म्हजेर फटकिरो आरोप ते लायतात. गर्विश्ठ मनीस ते गर्विश्ठ मनीस लजेक पडो लजेक पडो. पूण हांव तुज्या पूण हांव तुज्या कायद्यांचो नियाळ करता कायद्याचो नियाळ करता तुका भियोन चलता ती तुका भियोन चलता ती आनी तुजी शिकवण जाणान ती तुजी शिकवण जाणान ती म्हजेशी येवं दी म्हजेशी येवं दी. तुजे नियम पाळून तुजे नियम पाळून म्हजें काळी संपूर्ण जावं म्हजे काळी संपूर्ण तेन्ना हांव लजेक सांबाळचो ना तेन्ना हांव लजे संपर्क हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. पळय मोगाच्या न्हू समयाचें नियमशास्त्र धर्मशास्त्र वाचून नियाळ करून त्या उजवाडांत आमी जियेल्या मोगाच्यान आमी कितेंच लजे सांबाळचें ना बगार आमच्या हर एका गरजांनी आमचो देव पावतलो पळय समया सवें आमी संतोष पावया आनंद पावया गावया आमी गीत ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ
ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು राजा. फिलिपिकरां बरयल्लें पत्र 2 वस्वर 5वी ओळ म्हणटा, तुमचे मदें क्रिस्ता जेसूचें मौन जावं दी. In your relationships with one another, have the mind of Christ. कितली अपुर्बेची उतरां पळयत पुस्तक आमकां वाचूंक मेळटा. म्हाका न्हू आमकां फ्रेंडशीप करचें म्हळ्यार बारी संतोश. चड आनी चड इश्टागात, चड आनी चड संबंद, चड आनी चड लोकां लागीं सळावळ. आमी फेसबुका वयता, कितले फ्रेंड्स चड जाले संतोश. इंस्टाग्रामार गेल्यार या वॉट्सॅपार या अशें फोन नंबरां आमचे कितली चड आसात तितलो आमकां संतोश ह्या संवसारांत. पूण म्हाका एक गजल आमी उगडा आसतोरीचे. ह्या दिसांनी म्हाका एक विशेश अनुभव जालो. हांव दर्या तडी गेलो, थंयसर बसलो दर्याची ल्हारां पळोवन आनी ताणें इल्लो वेळ ती भोंवन उपरांत हांव फाटीं आयलो. हांव त्या दर्याच्या उदकांत बुडोवंक ना. तरी घरा येवन म्हजें आंग आपडटा आसतना म्हाका मिठाचो अनुभव जालो. सलायन ऑन माय बॉडी. आनी उपरांत उस्तरांत ती मिठाचे खण लाल्लान म्हाका बगले. ते आयले. आनी एक फावटी हांव सॉमिल्ला गेलो. सॉमिला म्हळ्यार आमचे रुकाड कातरन रुकाडाचे फर्निचर आनी सगळें घरचें सॉमिल आसा. थंयसर जायती सॉमिलाची धूळ आसा. थंय वचून हांव कांय धूळ म्हज्या हातांत उखलूं ना, ह्या धुळींत हांव पडोवं ना, ह्या काम करूं ना. पूण घरा आयल्या उपरांत म्हज्या आंगार त्या सॉमिलाची धूळ. विशेश न्ही. आमी आस्पत्रेक थंय हांगासर गेल्यार ह्या दिसांनी आमी जाणां आमी फाटीं येता आसतना आमच्या आंगार त्या कोरोना वायरस आसतात. आमकां दोळ्यां दिसनात. फुकुशिमान थोड्या वर्सां आदीं न्युक्लियर प्लांट फुटलें. त्याच दिसांनी हांव जपानाक गेल्लो. आमकां फुकुशिमाच्या एरियाकच वचोंक सोडूना, कित्याक थंयसर न्युक्लियर रेडिएशन आसा आमच्या दोळ्यां दिसना. त्याच परी मोगाच्या ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना संवसारांत कितें आसा,
संवसारांत भिरांत आसा, खवजिणी आसा, अपधैर आसा, नालिसायेचे संगती आसात आनी हेरांक मोस करचें, दोगो दिवचो, हेरांक फटोवचें, हेरांक लुटचें, स्वार्थ, आबलेस, फितीसपणां, बंब्या बुजा, मुर्ती बुजा, माट मंत्रां, सोरचें, बेबदेपण, जायते वायट संवय ह्या संवसारांत आसात. आमी लोकां मदें आसता आसतना तांचो प्रभाव आमचेर पडटा. दोळ्यां दिसना तसलो प्रभाव आमचेर पडटा. तर लोकां मदें आसता आसतना आमी कशें जियेचें? देवाचें उतर म्हणटा, तुमच्या मदें तुमी वेवहार करतना तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें जावं दी. आनी आमी क्रिस्त जेजूच्या मना विशांत नियाळ करचे जाल्यार क्रिस्त जेजू लोकां मदें जियेत आसतना कसो तो जियेलो. समी जेजू व्याभिचारा मध्ये गेलो, वेश्यामध्ये गेलो, पातक्यामध्ये गेलो, बेबद्यामध्ये गेलो, कष्ट जाल्यांच्या मध्ये गेलो, भिरांतीन कवजिणीत आसलेल्या लोकांमध्ये गेलो, मेल्ल्यामध्ये सहित तो गेलो. पूण समी जेजू जे खंयसर गेलो ताणें आपणाकच तांकां दिलें. तांचो प्रभाव जेजूचेर पडोना, बगार जेजूचो प्रभाव तांचेर पडलो. पातकी मनीस भाग्यवंत मनीस जाले, पवित्र मनीस जाले. माऊल्यानातले मनीस माऊल्यांचे मनीस जाले, बरी माऊल्या. वायट वर्तनाचे, वायट व्यक्तित्वाचे मनीस बऱ्या व्यक्तित्वाचे मनीस जाले. चड देवबिरांतीचे जाले, भक्तिवंत जाले, देवाचेर फात्यानेचे, विश्वासाचे जाले. आरीचे पिडेस्त तांकां आर मारलेली, नव्या जिवान भरले, नव्या प्रेरणान भरले, नव्या उमेदीन भरलेले. वायट सवयांक वळख जाल्ले, बऱ्या सवयो तांच्या जिवितांत आयल्यो. काळोखांत आसले, उजवाडाचे जाले, भिरांतीचे, कावजिणीचे जाल्ले आसले, नव्या धैर्यान भोळान देवाचेर फात्यानेचे व्यक्ती जाले. मोगाच्यान ह्या दिसांनी आदवेंताच्या काळार आमी आसा. नाताला फेस्ताक आमी तयाराय करता आसतना मोगाच्यान आमी जे क्रिस्त जेजूचें मन आमचें खण घेवचें म्हळ्यार संवसाराचो प्रभाव आमचेर पडच्या बदलाक आमचो प्रभाव संवसाराचेर पडाचो. आनी आमचो प्रभाव संवसाराचेर पडचे जाल्यार पयलें आमचे तावन वायट प्रभाव हेरांचेर पडचो न्ही. बगार सोम्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत कर. तो जावन आसा खरी दाखवाल. आमी जाय जे फांटे ताचे थंय एकवटान आमी रावाचे. ताका सोम्या थावन ते जीव, सोम्याचो तो जीव, सोम्याची ती कृपा, सोम्याचें तें हजरपण, सोम्याचें तें पवित्रपण, भाग्यवंतपण, देवाची सर आशिर्वादां आमचे ती व्हाळून आमच्या मुखांत हेरांत ती वाळटात. तेन्ना मोगाचें न्हू आमी केदार उडासूर ह्या संवसारांत आमकां फ्रेंडशीप करून बारीक संतोष साळवाळ करून बारीक आमकां आद्रेक पयलें आमी उडासुरीचे आमच्या जिवितांत आमी थोडे संगती आमी अवॉयड करीचे. आमी थोड्या संगतींत मेकळे रावचे. अनैतीक संबंद, मौल्यानांतले तसले संबंद, सरकारी कानुना कायद्या विरोध वेता तसले संबंद, आमचे फ्रेंडशीप, आमचे संबंद, आमची साळावळ कशी आसा गी आमी केदार उडासुरी विशेष जावन आर्थीक संबंद सयत ह्या दिसांनी सबारजांनी म्हाका फोन करून सांगलें, फादर हांवें तांचेर पातये न्हू, हांवें तांकां 40 लाख रुपया दिले घर बांदूंक. आतां म्हाका पयशे मेळच्या बदलाक म्हजो जागोच तांणी भितर घालूंक हर प्रयत्न करनासान. हांवें तांकां एक 5 लाख रुपया दिले, ते धाड हांवें पातयेणें दिले, बरोवन सयत काणी ना. आज म्हाका प्रूफ ना. मोगाचें न्हू आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना कानुना प्रकार वचच जाय. बरोवन काणूचे आसले बरोवन काणूचे, सिग्नेचर काणूचे आसले सिग्नेचर काणगेचे, आनी खंयचे आफिदावत करूंक आसले, नोटरायज करूंक आसा, वय रेजिस्टर करूंक आसा, तें सारकें करी जाय. ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमी बुद्धवंत जायचे, जाणारी जायचे, दैवीक जाणवाय आमचें तें आसा जाय. जें कितें कानुना विरोध आसा, इल्लीगल आसा, केदींच आमी करचें न्ही. जें कितें अनैतीक आसा तें करचें न्ही. दुसरें जावन आसा आमच्या जिवितांत आमी पयस रावच जाय. डिमॉनीक रिलेशनशिप्स, सैतानाचे खोटेपणाचे संबंद आमचे तें आसचें न्ही. जर तर आमच्या संबंधान कितें येता, हणे बाराप वचचें, तुजें भविश्य सांगचें, हात वाचचें, स्टार रिडींग करचें, कसलेय फातर भारी अदृश्टाचें म्हण तुज्या बोटाच्या मुदये शिरकावचे, ह्या कमट्यान आसच्या चेनी शिरकावचे, कांगण तशें घालचें, ह्या पेंटाक बांदून काडूचें, सुतू ह्या हाताक सूत काडूचें, तसल्या जागा वयचें, बंब्या बुजा, मुर्ती बुजा, सैतानाची बुजा, वायटाचे खोटेपणाचे संगती आसा तसल्या जाग्याक वयचें. ह्या तसले संगती पातयेवचें. तुज्या इश्टा खातीर तुज्या इश्टा तावन तसले प्रभाव येता म्हणले तक्षण तुवें ताचे तावन पयस रावचें. तुजें तें फ्रेंडशीप, तुजें तें इश्टाघात पवित्र जायचे, भाग्यवंत जायचे. ताच्या बदलाक तुजें तें कसलो एक मनोभाव, बरो मनोभाव अशें आमी पवित्र पुस्तकांत शिकता. आमचें थंय आसता एक प्रभाव कन्ज्युमरिस्टीक. हांवें घेवचें, म्हज्या इश्टांत हांव म्हज्या संबंदांत हांव घेवचें, पूण म्हाका न्हू आमी सुमया जेजूचें मन करचें म्हळ्यार आमी दिवचें. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 30 आनी 8 वळी येता. लूक चॅप्टर 6 वर्स 32.
हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले, भरत्या मापान दामून हालोवन आनी भरोवन ओमत अशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटीन दितले. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. आनी त्या वेळार जेजू उलयलो बक्षण्या विशयान. बक्षणे दिया, बक्षिया. ते बक्षिनांत ते रागिश्ट, ते द्वेशाचे, हंकाराचे आनी गरवी फारीकपणाच्या भगणान भरले. तांचो प्रभाव आमचेर येवच्या बदला आमी बक्षण्याचो प्रभाव बक्षिया, राजी जावया. इल्ले कस जाल्यार वण्णी, हेरांनी आमकां दुखयल्यार वण्णी आमी तांकां दुखोवचें नाका. हेरांनी आमकां सकला घाल्यार वण्णी. हेर थोडे स्वार्थी आसात, हेर थोडे नाका जाल्लीं उतरां उलोवन आमकां खेणटात. तांची उतरांत खेणची, तांणी हांसतना सयत आमकां सकला घालूंक, आमकां दुखोवंक, आमकां बेजाऱ्या हाडूंक. ह्या आमी सांगात जी आसतना कम्युनिटींत या फॅमिलींत कितेंय मनस्ताप हाडूंक ते उलयतात. पूण तुजो प्रभाव तांचेर पडचे शिवाय तांचो प्रभाव तुजेर पडचो न्ही. तुवें दिवचें. आमी पळयता सोमिया जेजू क्रिस्त ताणें दिलें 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 दिलें. देखून म्हाका न्हू म्हज्या जिवितांत तरी संतोश एक याजक जावन, एक रिलिजियस जावन, एक मिशनरी जावन दिवचें. म्हजो वेळ, म्हजी पुचावण, म्हजें धैर्य हांवें धैर्य दिवचें, भावार्थ दिवचो, फातीन दिवचें. सोम्या ती त्या वेळार तो संतोश म्हाका विपरीत. सोम्या जेजून दिलें, खंयसर गेलो जेजू दिता दिता आनी अकरे जेजू आपणाचो जीवच दिता, आपलें रगत स्वरयता संपूर्ण तरान. देखून म्हाका आमच्या फ्रेंडशिपांत, आमच्या त्या सडावडींत, आमच्या संबंधांत आमी उडास दवरी जाय. आमी पवित्र आत्म्यान भरोवन पवित्र आत्म्याची फळां आमी हेरांक दी जाय. जो कोण रुखाचें फळ काडटा आसतना जर तर तो फांटोच कातता जाल्यार म्हाका कितें जाता, तो फांटोच मरता. आमच्या जिवितांत जो कोण म्हाकाच सोम्यात मेकळो करता जाल्यार आमी जागृत रावूं जाय. जो कोण म्हाका म्हज्या शिकपाती जर तर तुका शिकोवंक आसा, तुजें फ्रेंडशीप, तुजी साळावळ केदींच तुज्या शिकपातावन, तुज्या शेवटातावन, तुज्या ध्येयातावन जायतें शिकोवंक आसा. बऱ्यांत बरें परीक्षा काडूंक आसा, तुका डिस्टिंक्शन काडूंक आसा, तुज्या इंटरव्यूआन तुवें पास जावंक आसा, कंपनींत बरें काम करूंक आसा, प्रमोशन जावंक आसा तुका, आनी की जायते पयशे जोडूंक आसात, तुज्या जिवितांत एक बेस जोडूंक आसा, काजर जाला तर बायले भुरग्यांक बरें करून सांबाळूंक आसा, घर बांदूंक आसा, जायत्यो संगती तुज्या जिवितांत आसात. ध्येय आनी वर्तदारान सर्गींचे राज आपणावंक आसा. ह्या ध्येयातावन, ह्या शेवटातावन कोणी तुका मेकळो करता, तसले संबंध तुज्या जिवितांत बेगीनच काण उडय. कित्याक सोमी जेजू जावन आसा आमकां महिमेचो भरवोसो. आनी त्या सोम्या जेजू क्रिस्त थंय सदांच मोगाचें न्हू आमची एकवटान रावया. देखून आमी हे दाडा उडास दवरची. कसले संबंध आमी दवरून काडचे, कसले आमच्या संबंधांत कसले उलोवणें आमचें जायचे, आमच्या संबंधांत कसले वेवहार आमचे ती आसूं जाय. सोम्या जेजून आमकां म्हणा, हांव तुमकां सेवाक म्हण आपयना, इश्ट म्हण आपयता. मोग्याक न्हू पयलें आमच्या जिवितांत सोम्याचो इश्ट आमी जावया. आमच्या काळजांत अदीक व्हरतो मोगाचो इश्ट सोमी जावं दी. आमी आमकांच सोम्याक संपूर्ण तरान समर्पण दिवया. कित्याक सोम्यान आमकां संपूर्ण तरान समर्पण दिलां. आनी आमी आमकां सोम्याक समर्पण दितना, सोमी ताकाच आमकां समर्पण दितना, ताचे थंय एकवटांत आसतना आमी सोम्याक हेरांक दिवंक जातलें. जेजून आमकां म्हणा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळोन म्हण, भरोन ओमतोच्या मापान तें मेळो म्हण. जॉन चॅप्टर 10:10. जुवांचो वांजेल 15वा वर्सर 11वी वर्स सोमी जेजू म्हणटा, म्हजो संतोष तुमचे ती आसून तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. बोपय सक्रामेंताचेर मोगाचें दीस केली आनी म्हणी सोम्या जेजू आज हांव परतून नव्यान तुका म्हजो काळजोचो राय म्हणून, म्हजो वर्तो इश्ट म्हणून, अदीक श्रेश्ठ इश्ट म्हणून स्विकार करता. तुज्या इश्टा खातीर तुजें तें एकवटून ह्या संवसारांत म्हाकाच हांवें जशें तुवें म्हाका तुकाच म्हाका दिलां, हांवें म्हाकाच ह्या संवसारांत समर्पण दिवं, सेवेच्या मनोभावान समर्पण दिवं. म्हाका तूं कृपा दी. ह्या आराधनांत वांटेली घेतल्या समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल. पिडेस्तांची पिडा गूण कर, कश्ट तांचे कश्ट हळू कर. सुसूंक जायना ती दूख सोसून आसात तांकां सोम्या जेजू ह्या सगळे गूण कर, तांची दूख पयस कर. तात्वार अनुभव करनासात, फायनान्शियल क्रायसीस, आर्थीक अडचणी अनुभव करनासात. सभा जाणां घोवा बायलां मदें माया मोग एकवट ना, आवय बापाय भुरग्यां मदें माया मोग एकवट ना, घरांत शांती समाधान ना. तशें जाल्यार घरांत शांती समाधान भर सोम्या जेजू. जायत्या जाणांचो वेपार वहिवट नश्टांत रिणांत बुडला, त्या नश्टांत रिणांत तेतून तांकां भायर काड. सबार जाणांचें बेडें पाड जालां जायतो पावसान. सोम्या जेजू तांचें जें कितें रीण आसा, लोन आसा पाटीन दिवंक तांचेर आशिर्वाद घाल. सोम्या जेजू तुज्या पाटलावदारांच्या हर एका गरजांनी तूं पाव. तुजी आधार, तुजी कृपा आमी मागता आनी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारता. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा,
आत्म्या पोदवेदारा जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मुझ्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा जानवायेन तुझ्या भरमोनाक मुझ्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पोदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पोदवेदारा पवित्र सक्रमेंताची आराधना वेळार आमी मागया मोगाच्यान जो कोण आज जनन दिवस आचरसून आसा तांच्या संगता संतोष पावया. हॅपी बर्थडे टू ऑल ऑफ यू हू आर सेलिब्रेटिंग युअर बर्थ एनिवर्सरीज. जुलियट डिसोजा 75th birthday of the mother of Preeti. Mai Julie Mascarenhas, Kanjur Marg, Mumbai. Ronit De Silva, Barkuru. Sunita Matthew, Deon, Noronna, Mangalore. 81st birthday, Flora Crasta, Trasi. Wedding anniversary of Praveen and Diana D'Souza, Wakola, मुंबई. तुमकां समेस्तांक आमी अभिनंदन पळयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचे, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या मोगाच्या मनशांचेर, तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितां वती अजापा आनी विजमितां अनुभव केली. शांती नोरोन्ना कुवेट फॉर ब्लेसिंग्स रिसीव्ड. शांती पिंटो एंड फॅमिली मँगलोर. अस्मिता लोबो बँगलोर. जसिंता मेंडोन्सा काणाजार. ब्लेसिंग्स ऑन फॅमिली in 2021 by Linisha Rodriguez Mira Road. Thanksgiving to Infant Jesus by Maria Shanti Montero Israel. आम्ही सांगता म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू. विविध त्या समापासत माग्या. इंटेंशन ऑफ healing of cancer for Jenny Siqueira, Jane Furtado Borivali West, Maria Shanti Montero Israel for special intentions. I come चें प्रार्थन येसम्या पुलगतीन त्या आत्म्यापासत आमी मागया. देवादीन जोकिम डिसोजा गोरेगांव. देवादीन फ्रांसिस डिसोजा पुलगतीन त्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन जेनी सांगतीस पुलगतीन त्या आत्म्याचो उडास करता. मेघना एडल आतूर. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन सिस्टर जेस्सी लसरादो बंटवाड सर पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता. लीना आल्फ्रेड मार्टिस बाईंदर. देवादीन ॲलिस डिसोजा मँगलोरू. देवादीन वेन्सी पायस मन्नागुड्डा. देवादीन मार्सेलिन डिसोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी बेलमण. देवादीन आर्थर केविन मेंगडे कल्याण. 72nd बर्थ एनिवर्सरी ऑफ देवादीन प्रभाकर पवार मारोलू. देवादीन फ्रांसिस डिसोजा ऑन 70th बर्थ एनिवर्सरी. सर सरलेल्यांचो उडास करया आनी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशांचेर पंगती समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमीन. सरलेल्या समेस बॉड तांच्या आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमीन. दिमी गलियां तकली बागावन बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद जोडया. देव गाना बुकंता हूँ. गीत नंबर ये 5 अंको 21. ये देवा मोगाळा तारका
सृष्टी आणि मनशार असणारा तुझे सरशी येऊ काशेता पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे म्हज्या हातान घालाय म्हाका फायद्याचे अर्गा तुका सदां फावो येर असणारा ये देवा मोगळा तारुका सृष्टी आणि मनशार असणारा तुझे सरशी येऊ काशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आतां आमी गायले एका पुरबायचें गीत ये देवा मोगाळा थारोका. आमच्या रचणारा, आमच्या पोसणारा, आमच्या सांबाळणारा, आमच्या जीवदातारा आमी तुजे सरशी येवंक आशेत हांव. आमच्या काळजांत एक वर्तो अत्रेग आसा, आशा आसा. आमी देवा संगी रावा जाय, देवाच्या कृपेन आमी वाडा जाय. आनी ही आशा हर एक पोटी पवित्र युकरिस्तांत आमी वांटो घेता आसतना सोमी आमची आशा बागयता. तर आज ह्या पवित्र युकरिस्तांत आमी भाग घेता आसतना आमकां आमी सोम्या मुखार दवरया. सोम्या जेजूच्या त्या एकवटांत आमकां रावोंक आपोवणें मेळ्ळां. सोम्या जेजूच्या मोगांत आमी थीर रावोंक तो आमकां निरंतर आपयता. मात्र न्ही, आमकां ताची घटाय, ताची कृपा धराळ मोपान दिता. ताची ती कृपा जोडूंक, ताची घटाय जोडूंक, ताच्या मोगान थीर रावूंक ह्या वेळार आमकां समी सोम्या मुखार दवरून आमचें उणेपण, आमचें अस्कत काय कितें आसा, जें पातक आमच्या थंय आसा तें आमी वळखून घेवया, भुक्षाने मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बोगसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या खाकूत कर. सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय, क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे पसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आमच्या सडवंदराच्या येण्याक व्हडा जागृतायेन अत्रेगून रावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. ताणें शिकयलां तशें पेटलेलो दिवटो घेवन आमी जागृत आसूंक आनी धावी धावी ताका मेळोवंक वसूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव. तुज्या फायद्याक ते हांव शिकयता. तुवें चलोवंक जाय तें वाटेन हांव चलयता. म्हज्या उपदेशाक तुवें चीत दिलें जाल्यार तुजें सूख एके न्हंय भशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा बरी. तुजे संतत रेवे भशेन जाती आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेचे काना भशेन. तांचें नांव
म्हज्या दोळ्या मुखार केदेंच नपे जाते ना वा पुसून वचे ना. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो कोण खोटांची बोध घेवन सरळ नासता, नेश्टांच्या वाटेन रावनासता, अधर्माच्या संगी बसनासता, सरस्वराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसतो, दीस रात तो नियालता तो करस बागी. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. हो वळता वळांचे तेगेर रोयलेल्या रुखा बरी असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदेंच भावानांत हाणे हाती घेतले सकडी सुपो जाता. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण खोट्यांची संतत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसले फळ म्हण येत. नितीवंत वाटेने वेतल्यांची सर्वस्व जतन घेता. पूण खोटे आपणाच वाटेने नासाक वेतात. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी येता ताका मेळूंक फुडें सरा. तोच तो शांतीचो कुंवर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू लोकां जम्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, तर ही संतत कोणाक म्हण हांव सरी करूं. रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोब मारन सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नासोंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडोंक नात. जो हांव खाण पिवन नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणालो. मनशा पुत आयला, खाता आनी पियेता आनी लोक पोळ्या एक पोटारी आनी पिवणो, सुंगाकारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा. जाल्यारी दैवीक जाणवाय सूख नातलेली म्हूण तिच्याच करण्यांनी रुजू जाता. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. दैवीक जनवाय सूख नसलेले म्हूण तिच्याच करण्यांनी रुजू जाता म्हणटा जेजू. मोगाच्या भावनो भयणीनो, कॉलेजीक वता आसतना ह्या इस्काला वता आसतना खंडीत जावन तुमी आयकलां थोडे पटी थोड्या भुरग्यांक गांधी म्हूण आपोवचें. जी भुरगीं ह्या जे स्टुडंट्स बऱ्या रितीन शिकतात, कोणाच्या तंट्या वचनात सगळें शिस्तेन जियेतात, तांकां गांधी म्हूण एक आडनांव दिवचें. गांधी एक महान व्यक्ती म्हणल्या खातीर खंडीत जावन न्ही, भगार इंचुच्या खातीर, ताका ल्हान करचे खातीर. आज आमी आयकलें मोगाच्या भाव भयणीनो, जुआंव बावतिस्ताक देंवसार लागला म्हूण लोकांनी आपोवच्या विशयान जेजू म्हणटा. आनी तशेंच आपणाच विशयांत तो पोठारी, तो पिवडो अशें सुंगाकाराचो पातकाचो इश्ट म्हणून लोकांनी ताका इंचुच्या विशयांत जेजू म्हणटा. संवसारी जानवायंत मनीस ह्या रितीन पळयता. पूण आखरेक जेजू सांगलें उतर, पूण दैवीक जानवाय सूख नातले म्हणून तिच्याच करण्यांनी रुजू जाता.
म्हाका बाबडीनो संवसारी जानवाय प्रमाणे आमी आमचें जिवीत चलयत आसतना सबार पोटी आमी सुकोन पडटा विविध तरांच्या वायटाक आमी वळख जाता वाट आमी सुकोन वेता पूण दैवीक जानवाय जेदो आमी आपणायता आमची दिशा जिविताची सारकी आसता कित्याक आमकां कळीत जाता समजता की खंय थावन आमी आयलेल्या आनी खंयसर आमकां वचोंक आसा जो व्यक्ती हें समजता ताच्या जिवितांत खंय सावन तो आयला आनी खंयसर वचोंक आसा तवळ ती दिशा ताची सारकी वेता आनी त्या दिशेन सारकी मेठा काडूंकी ताका साथ जाता आनी हें मोगाच्या बाबडीनो दैवीक जानवाय आमकां फाव करता पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इसाया प्रभुच्या ग्रंथांत हांव सरस्वती देव म्हणटा तुज्या फायद्याचें तें हांव तुका शिकयतां तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन तुका चलयता मोगाच्या बाबडीनो आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना दिसपट्टे नियाळ करता आसतना एक सवाल आमकां विचारूंक जाय आज ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत जेजू म्हाका कसली दिशा दाखयता वॉट डायरेक्शन द लॉर्ड इज शोवींग मी थ्रू दीस वर्ड टुडे दुसरे सवाल मोगाच्या बाबून आमी विचारूंक जाय त्या दिशेंत कसली मेठां हांवें काडूंक जाय म्हूण आज जेजू म्हाका सांगता ही दोन सवालां आमी देवाचें उतर वाचता आसतना नियाळ करतना विचारलें जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो थंयसर दैवीक जानवाय आमच्या जिवितांत आमी जोडटा वाट चुकून आमी वचना बगार सारक्या वाटेन सोमकूंक खंयसर आमकां वचून पावोंक आसा त्या वाटेक त्या जाग्याक आमी पावोंक शकता तर आज मोगाच्या भावा भयणीनो तीच दैवीक जानवाय आमी आपणावया स्वामी जेजू आमकां निरंतरी ताच्या उतरां मुखांतर ही दैवीक जानवाय फाव करता जर आमच्या जिवितांत संवसाराच्या जानवायाचे होंदोनूच आमी जियेल्या जर आमच्या जिवितांत विविध तरांच्या वायटाक वंदोवण्याक संवसाराच्या बोलवण्याक बली जावन आमी जियेल्या तर आज सोम्या लागीं आमी मागया सोम्या तुज्या दैवीक जानवायेन तूं म्हाका चलोवन व्हर संवसाराच्या जानवायच्या त्या सर्व खोटेपणांतावन हांवें पयस रावून तुज्या सर्गीच्या वाटेन सोमकूंक सोम्या म्हाका आधार दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया गीत नंबर D9 पानसंको 101 तन आमचें वपसितांव बापा मोन आमचें अर्पितांव तुका धन आमचें भेटयतांव तुका कान घे ये बापा वायन बुंडो तुका भेटूं सो साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो घे तूं मोग आमच्या काळजासो कान घे बापा म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस विचार दावा सरस्पोर म्हणून घे दयाळ बापा खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी खाकुलतीन आमकां आधार दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातय भुबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशा पोवन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें
आनी सासणीक थारानाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासायलेलें देणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबार असो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेत तावन आमी तुजे बरी पवीस जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां तुज्या क्लास पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावनी आपणाकच आमचे अधीन केलो आनी कुर्सार मरोवंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता सगळी रसना आपणा सुवे बापाच्या वेंगेंत परतून हाडूंक आपूण कुर्सा रगत व्हरोंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सा नेमेच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास्क आनी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी संभ्रमताव. ताचे येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा, मनशाक तुजी स्थगत नव्यान जोडून घेतल्या तिस बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कनवाळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळा सार नातलेले एकच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगियोन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत तूं आमकां सांबाळ. काकुलदारा बापा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे स्वामी उडास करया. एक दीस तांचे बराबर आनी आंवकवार मोरये आनी धर्मदुतां संगती भगिवंत कशी भगिवंत तुज्या भगिवंता मदें सरकार तुज्या मुखार आसतल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर
तुका आमी खरेपणी दिन वासूंक पावतले हांव. त्यास जेजू ओरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सर्गींची जनवाय दैवीक जनवाय आपणून ह्या संवसारांत आमच्या जिविताची मेटां काडच्याक सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आधार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली खंत बेजारांतली आनी पिडेशिडेंतली आनी आमकां कितें तुजे तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतली आनी संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सो एकवटाचो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी सेवकता आमचे ते सत्य कॅस्टडीन आसा पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मती भलायकी आनी वखद जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमा पातक्या पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान जिवची आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूडन रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर F 8 560 पेज नंबर 66. तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता. तुका अर्घां दिता हांव धन्या जीवन मुझे भेटयता. तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्ती तुका वंदिता.
उंड्या रुपार काळजांत आयलो पातका काळोख न पयस केलो सर्गी प्रकार आसपाक आयलो सर्गादाजी सोम्या म्हाका केलो तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्ती तुका वंदिता तुका अर्घां दिता हांव धन्या जीवन मुझे भेटयता आमच्या सोम्या सवोर तो मोग नियाळतकार घामे दिता आसतना ताचे थंय सदांच कोठां रावूंक ताची कृपा आमी मागया मोगळा जेजू जेजू तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच तूं हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटे जाता थंय संपूर्ण एक कोटी जाता जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू कितेंकच हांवें वेगळा सार जावंक कितें सगळ्याक लस जावंक तूं म्हाका सोडी नाका तूं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी धादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचें जन्वायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लबदूंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो सरपोद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन मोगाच्या भावन भयणीनो आज संजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत दैवीक रितीर मंदिरांत तावन शिदा प्रसारीत रितीर आसतली आदवेंदाच्या काळार आमी आसा व्हरतो अवकाश आमकां जावन आसा ह्या रितीर मुखांतर सोम्याचे येण्याक आमी तयार आसा संचाक तारीखून संजेच्या वेळार 6 तावन 8 वरां पर्यंत परत आमी मेळया शिदा प्रसारीत रितीरेंत वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडका तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये आमा पात्यांक सोडवून हान तूं ये काकुळती सो पावस आमचे तूं धा सर्गीचे राज बाबार्थ्यांक उगड तुजी दया आमकां दाखय तुजो उजवाड आमचेर फांक आमची लौकीक आशा निवा मोगान जियेव पाट यादा तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये आमा पात्यांक सोडवून हान तूं ये काकुळती सो पावस आमचे तूं दा सर्गीचे राज बाबार्थ्यांक उगड मोगाळ पुता सोवेन आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.